हरि गुरुभ्यो नमः। सर्वांकय नमस्कार। हांव उमेश शणै, प्रेसिडेंट पेडण्या दासरळी समाजातकोन तुमकां पुरा प्रितीन आमगेले ह्या वर्साचे कोंकणी उत्सव 2024 इन्विटेशन दिवच्याक हांगा तुमगेले मुखार आयला। ह्या वेळाक आमी कार्यक्रम व्हड जाग्यार करता आसा ती म्हणल्यार ह्या वेळाक palace ground gate number 5 Kings कोर्टांत ह्या वेळा कार्यक्रम आमी जून 2 तारखेक आयतार दवरून घेतिल्लो आसा। तुमी सर्वान तुमगेले फॅमिलीक आसपास आशिल्ल्या आमचे गेल्यांक पुरा लोकांक घेवन येवका। ह्या कार्यक्रमांत कोंकणी उलयचे पुरा आमगेले कम्युनिटीच्यांक ह्या वेळाक ಒಟ್ಟು ಸೇರಿಸೋನು आमगेले सोना गणेश मामू, सोना कॅटरिंगाचे ओनर भांगरावरी मनुष्य हाणें हागेले नेतृत्वारे हाजे पुरा कार्यक्रमाचे प्रायोजत्व म्हळ्यार आमगेले समाजांत कसलेय कार्यक्रम जाल्यार ताका एक यजमान म्हणजे कोण म्हळ्यार आमगेले डॉक्टर पी दयानंद पै माम आनी मोहिनी माई हांगेले एक नेतृत्वारे हांगेले एक सहाय हस्तारे चलताशी हे व्हड कार्यक्रमाक तुमी सर्वान मस्त जनान येवन सकाळी 7 गंटे तकून धरलेले रात्री 10 गंटे थंय हे कार्यक्रम चलचार आसा पॅलेस ग्रावंडांत गेट नंबर 5 किंग्स कोर्टांत। तुमी पुरा हाजे येवन आनंद घेवका। आमची गेल म्हळ्यार आमी जेवणाक आनी खाणाक मस्त इम्पॉर्टन्स दिता ती। ह्या वेळाक सकाळी 7 गंट्याक भजन स्टार्ट जाता। ह्या भजनेंत ह्या वेळार मस्त लोकांनी येवन भजन म्हणचें आसा, विंग विंगड कलाविधान ताजे ಒಟ್ಟು आमी मस्त कल्चरल प्रोग्राम्सांनी दवरून घेतिल्लो आसा। ह्या कल्चरल प्रोग्राम्सांत विलास नायकाले एक स्पॉटांत चित्र सोडोवचें एक कार्यक्रम आसा। तदनंतर सिद्धी जनांगाच्यान येवन तांणी एक डान्स करचें आसा। आमगेले कासरगोड चिन्न मामान येवन तागेले एक 3-4 नाटक आनी कोंकणी हास्य हें पळोवच्याक आमी विसरूं जायना। तें न्हय नासतना आमकां डॉक्टर्साल मीट आसा, बिजनस मीट आसा। तें न्हय नासतना आमी केलो समाजांतलो गण्य व्यक्तीक आनी चेडवान लायक मार्क्स काडलेले चेडवांक तांकांय आमी एक सन्मान करचो कार्यक्रम आसा। हे सर्व कार्यक्रम आमी एक दिवसाक दवरून घेतला। हें काम करचें म्हळ्यार पुरा कोंकणी उलयतले आमचे गेल्यांक ಒಟ್ಟು करचें एक सादारण मोठा काम न्हय। हें कामा जबाबदारी आमगेले सोना गणेश नायक मामान घेवन केला। हाका आमी तनु मन धना म्हळ्यार तनु म्हळ्यार कसलें आमी थंय येवन फिजिकल प्रेजन्स, मन म्हळ्यार आमी येवचें न्हय नासतना आमगेले हातार कसलें म्हण सहाय जाता म्हळ्यार आर्थीक सहाय जावच्या पुरो ना वॉलंटियर जावन काम करचें जावं असलें धन सहाय खंडीत आमी असल कार्यक्रमाक आमी करनासतना आनी कोण करूं जाता। आमी पुरा लोकांक सेरून तनु मन धन सहाय करून हे कार्यक्रम संपूर्ण यशस्वी जावका म्हणून करतशी आमी पुरा लोकांक मेळका म्हणून हांव हांगा विनंती करून घेता। नमस्कार।